Kushakay santos makatituloy. Haweta, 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 देवाशी विश्वास करून हवेता, हवेता, हवेता. तुझो उजवाड मोजेर घर, तू विश्वासी म्हूण कोलोय. तुझ्या ओची डोंगराची दोळे म्हाका दाखोव. देवाची विधी सोडी हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. कुशाकय संतोष म्हाका दितोल्या. हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. देवाची विश्वास दवरून हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आमी सगळीं जेजूची पाटलावदारां. आमी पाटलावदार न्हय थोड्याच सुवातांचेर, पूण सगल्यांक. पाटलावदार न्हय थोड्याच घडयेक, पूण सगल्या वेळार. हेच पासत आयचो विशय आमकां शिडकायता. म्हणटोच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळोत. आयज आमी महाधर्मीक प्रांतीक वेदी सेवकांक भेटयलेलो दीस समोर ओंपतांव. तेन्ना जावं वेदी सेवक व क्रिस्ती भावां भयणां कशीं आमी सदांच जागृतायेन जिवंक आमी सगल्या खातीर आनी खेरीत भाशेन वेदी सेवकां खातीर ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. मिसान पावती बरी भांडेकेंचे खातीर आमच्या पात्रांची दूख दवरया. जे वेळार फावो ती तयारी करूंक आमी विसरल्या, बो करून जागृतायेन आनी जबाबदारेन आमचें जिवीत जिवंक हे संवसारांत आमी विसरल्या. संवसार फकत 4 दिसांचो, पूण सासणीक गोर आसा आमचे स्वर्गार. हे भाशेन स्वर्गार दोळे लावन जिवीत जिवंक हांव विसरलां. देवा लागीं बोक्षुणे मागुया. आनी देवाचे बोक्षुणे ताकून सगळीं म्हणया. हांव म्हणपात की सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गिन्यान चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोबागेन सुद्दां सांगपा बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया Soumya kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko. Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko. Soumya kakutko, Soumya kakutko, Soumya kakutko. देवाक आमी दिनवासुया, कित्याक जायतीं देणी देवन आमकां फावो केल्यात ह्या सुमराक. आनी गेल्ल्या म्हयन्यांत
हे पासून देवाक दिनवासूया. गुडी आमी देवाक थँक्यू म्हणून विसरल्या. देवान आमकां गोडी ह्या व्हायरसांतली निवारली, आमकां बोरी केली, वो आमकां एक्सिडंटांतली वाटायली आनी जायती दुसरी देणी आमची देवान फाव केली. आनी त्या पासत देवाचीच पोतवी आमी उडकून देवाची महिमा आमी वेळार गावया. Moima deva, o sorge, Alexandre esta sausari. Moima deva, o sorge, Alexandre esta sausari. Sorbet mora deva, sorgi charaya, sorbodveda deva papa. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुझ्या वैभवा पासून आमी तुका वाकंता. मोहिमा देवा, ओ सोर्गी आनी शांतीच्या संसारी. मोहिमा देवा, o sorgi ani shanditacha sausari. Somya Jesu Christa, Bapacha eklia sputa. Somya deva, deva cheshele, tu संसाराचे पाप काटाय. आमची काकलतो तुम बापाच्या उजव्याक बसताय. आमचे मागणे आयकून घे. मोहिमा देवा, ओ सोर्गी आनी शांतीच्या संसारी. मोहिमा देवा, o sorgi आनी शांतीच्या संसारी. कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोस बोवी, एकलोस ईश्वर, eklos bormeshmor, eklos bovit, eklos ishmor, eklos bormeshmor. Moima deva, o sorgi ani shanditacha sausari. Moima deva, o sorgi ani shanditacha sausari. Amen. एबी हांव तुमचे पासत भेटता. बकून एमिसाची मांडावळ करता सांत मातयो समुदाय कांदलेरिया. देवान ताचे कुटुंबाचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालून ताचे पासत मागुया. जी आयज आपलो वाडदीस मनयतात, आपल्या लग्नाचो दीस देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो. आनी बो करून आमच्या गांवांत पॉझिटीव केसीस आसात तांकां बेगीनूच देवान बरी करूंक तांकांय तांचे पासत एमिसांत मागुया. प्रार्थुया. सर पवित्र देवा, आमच्या कोनबळे बापा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें आत्म्याक आनी कुडी कसलीच आडकोड नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव. तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपडान जियेता आनी रातभर चलयता आसच्या आसना. आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. जानवाय पोरसोलीत तिचो पोरसोल उनो जायना. तिचो मोग करतात ती तिका रोकडीच सोदून काडटात आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सोदता. भोव सकाळीं थावन ती सोदतल्यांक
कसलीच आडकोळ सापडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चीट दवरूंक सोपून जाणवाय. तिचे पासत जागरण करून रावता तो रोखडोच हुस्क्या मेकलो जातलो. आपणाक मानवतात तसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सगल्याक भोंवता आनी तांचे वाटेरूच मोयपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांच्या सगल्या चिंतनांनी ती तांकां भेटता. देवाचें उतर हें. देवाची वळखकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका ताणेला. सगळीं म्हणया. देवा मोच्या देवा मोजो आत्मो तुका ताणेला. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच पोरी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तुक ओत्रेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन. कालीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा मोच्या देवा मोजो आत्मो तुका ताणेला. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पोल्योंक बोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय कोट्टले निरोंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवाक. जबाब. देवा मोच्या देवा मोजो आत्मो तुका ताणेला. पोट बोर जेवलोले भोरी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगोडटले. तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार पाचेर तूं उगडास करीत आसा. सगली रात म्हजें कालीज तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब. देवा मोच्या देवा मोजो आत्मो तुका ताणेला. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्यांचे सावलेंत खुशालकायेन मुरगोडटा. हो पोले म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेंत सांबाळ. जबाब. देवा मोच्या देवा मोजो आत्मो तुका ताणेला. पागेवून पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, बोरमासो नासलोल्या एऱ्या मनशा पोरी तुमी कोणती बोरी जायना जावंक मोरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनोर जिवंत जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच पोरी जेजूचेर बावरात दवरून मेल्ल्यात तांकां देव ताचे बरोबर परतून हाडटलो. तोमयाचे शिकवणेंतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवी ओडटल्यांव ती मेल्ल्यात तांचे आदीं वेचिनाव. तर हुकूम परगोडटल्या महादेवदूताचो तालो घासतलो आनी देवाचो कण्णो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावात दवरून मेल्ल्यात ती पयलीं पुनोर जिवंत जातली. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पोरयान जिवी उत्तल्यांक क्रिस्ताक अंतराळ मेरचे खातीर तांचे बरोबर कुपाचेर उखलून पडटले. म्हणटच आमी सदांकाळ सोमया बरोबर आसतल्यांव. देखून ही उतरां मनान दवरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorresmora, soy sorresmora, soy sorresmora, soy sorresmora,
Soy so restaurant, soy so restaurant, soy so. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकलोत. Soy so restaurant, soy so restaurant, soy so restaurant, soy so. Soy so restaurant, soy so restaurant, soy so restaurant, soy so. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसू. माते वापर मोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिस्तांक ही वोपार सांगली. आपले दिवल्यो घेवन न्हवऱ्यांक येवकार दिवंक भायर सरल्या 10 आंकवारी भाशेन सुर्गींचे राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारांनी दिवल्यो घेतलेल्यो कोरयो, पूण आपणा भितर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या आयरुणांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगळ्यो जेमूक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनीर बोबाळ आयकूंक आयलो, पळयात न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगळ्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावशें तेल ना जायत. विकतल्यांगेर बसून तुमीच तें घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकून घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयारी आसल्यो त्यो तांचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्रांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणीं जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटूच जागृत रावात, कित्याक न्हय म्हूण दीस, न्हय म्हूण गोडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वकानी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबू तुमी सगळे फादर फ्रेडीक वळखतात, कित्याक तो आमचे सिंदारींत आशिल्लो आनीक मार्रा कॉपेलांत जायतीं वर्सां ताणें काम केलां. आनीक फादर फ्रेडी जेन्ना सिरिदांव आसलो इगोजीन, तेन्ना हांव थंयसर ओल्ड गोवासान म्हजें गौलीक एक्सपिरियन्स घेवपाक एक आयताराचो सुनवराचो आयताराचो ते इगोजीन वेतालो. आनीक जेन्ना हे भाशेन हांव भासाभास करतालो, जेन्ना आमी जेवताले तेन्ना फादर फ्रेडी अशें म्हणटालो, म्हज्या काळजांत एकूच आस आसा. ती आस म्हणल्यार म्हाका एक पिक्चर काडपाक जाय. हांवें जायतीं तियात्र बरयल्यात, मागीर गायनां बरयल्यांत, पूण पिक्चर काडपाची म्हाका आस आसा. फुडल्या वर्साक हांव ती तयारी करतलों. आनी भाशेन मुगळ बाब सदांच तो सांगतालो. आनीक एका दिसाक ताणें येवजिलें, तो आनी ताजे डॉगिस्ट गोटिस्ट फ्रँकी म्हणलो जो तोर्नाटो सिरिदांवचो, आनीक फेलिसियो कार्दोज हो जावन आसा सोरालेचो एक बरोवपी. तिगांयनी ताणें मुगळ बाबू मुनार वचपाक, जस्ट फॉर सम चेंज हॉलिडेयाक मुनार वचपाक ताणीं येवजिलें. आनीक ते राती ते भायर सरले वचपाक. सो म्हाका दिसता गिमांचो म्हयनो, मे बी इट वॉज एप्रील मे समथींग. आनी तुमकां सगळें खबर आसा, ते वाटेरूच वेतना थंयसरूच सोंपले तिगांय, एक्सिडेंट जावन. हे भाशेन फादर फ्रेडीची जी इच्छा आशिल्ली पिक्चर काडपाची, ताज्या काळजांतूच उरोन तो सोंपलो. ते भाशेन फ्रँकी आनी फेलिसियो. मुखार हांवें कित्याक सांगल्यात तुमकां ही खबर, कित्याक आमी जाणां जायते फावटी आमकां जायते करूंक दिसता मनशांक अशी, पूण मरण आमचेर येता एका चोरा भाशेन. आनी आयज जेजू आमकां हेंच सांगता, दिसपट्टी आमी आमच्या
मरणाची तयारी करपाक म्हणजे दिसपट्टी जागृताय आमी जिवंक. आयज तो आमचे मुखार 5 पिसाट आनी 5 शाण्यांची ही वोपार सांगता. आनी ही वोपार आमी जायते पयलीं आयकलां आसतली मुगळ बाब, पूण कितें आमकां सांगता जेजू कित्याक ह्यो 5 आंकवारीक शाणी म्हणल्यो, कित्याक ताणें खरेंच आपल्या दिवलेन तेल वेलोलें घालपाक. आनी ह्यो पिसाट कित्याक म्हणल्यो, कित्याक ताणें आनी फुडाराचें चिंतूंक ना. मित्रांनो, जुदेवाची एक परंपरा आशिल्ली. तांची काजरां जाता तेन्ना 3 पावंडे ते हे भाशेन पाळटाले. पयलो पावंडो जावन आसा एंगेजमेंट, मुदी घालताले. दुसरो पावंडो जावन आसलो बेथरोतल, म्हणजे मुदी घातल्या उपरांत व्हंकल आनी न्हवरो एकामेकाक भास दिताली, हांव खरेंच तुका विस्वाशी रावतली. एंड दीस वॉज द टायम ऑफ टेस्टींग. हे करसपून खरेंच तूं म्हज्या मोगाक विस्वाशी आसा जाल्यार न्हवरो व्हंकल एकामेकाक हे भाशेन पळयताली. आनी हें जाल्या उपरांत निमाणो पावंडो जावन आसलो काजार. आनी हो निमाणो पावंडो आसा न्हू काजराचो जावन आसलो एक व्हडलो पावंडो, व्हडली समरुमणी. आमच्या काजरा भाशेनूय 1 दीस, पूण 7 दीस मोगळ बाबलीन तांचे भाशेन काजार आसतालें. 7 दीस. आनी कितें करतालो न्हवरो मोगळ बाबलीन व्हंकलेच्या घरा वेतालो व्हंकलेक आपल्या घरा हाडपाक. आनी घरा वेतना कितें करताले, एक पुरसांव काडटाले. आनी हे पुरसांवांक कोण आसताल्यो, हे भाशेन आंकवारी आसताल्यो, वर्जिन्स. आनी त्यो दिवल्यो घेवन तांकां एक भाशेन नाच करूंक जाय आशिल्लो. दे हॅड टू डान्स पुरसांवांक दिवल्यो घेवन. आनी ताचो मिनींग कितें, जे भाशेन ह्या दिवलांचो उजवाड, ते भाशेन तुमचेंय बी जिवीत हे उजवाडान आसपाक जाय, काजरी जिवीत. आनी जायते पडे कितें जाताली, जेन्ना ह्यो आंकवारी वेताल्यो तेन्ना न्हवऱ्याक मोगळ बाबून जायतो वेळ जातालो हे व्हंकलेक आपणाच्या घरा घेवन येवपाक. न्हवरो व्हंकलेच्या घरा मातसो उलयता म्हणल्यार तेंची भासाभास जाताली व्हंकलेच्या बापाय लागीं, दोतीचे विशीं भासाभास आनी भाशेन जायते वगूत जातालो. आनीक मोद्यानीर पासून जाताली. आनीक असलें वातावरण मुगळ बाबून जेजू आयज येवपाक सांगता ती म्हणल्यार न्हवऱ्याक येवपाक वेळ जालो. ह्यो आंकवारी आसात त्यो वाट पळयतात, खंय पावलो न्हवरो. आनीक 5 आशिल्ल्यो त्यो न्हिदपाक लागतात. पूण 5 जांचे लागीं तेल आशिल्लें आनी ज्यो जागृत आशिल्ल्यो त्यो रावतात. आनी आमकां मेळटा मोद्यानीर म्हणसर बोवाळ जाता. पळयात, न्हवरो येता, सगल्यो तुमच्यो दिवल्यो घेवन रावात. आनी तेन्ना ह्यो ज्यो न्हिदलोल्यो त्यो उठ्ठात, कित्याक तांच्या कानार हो आवाज पडटा. आनी त्यो धांवतात, कित्याक तांचे लागीं तेल ना, दिवल्यो पेटूंक जाय, तेल ना. आनी त्यो येतात आनी म्हणटात आमकां इल्लेशें तेल दियात. आनी ह्यो शाण्यो म्हणटात ना तुमकां तेल दिवंक आमचे लागीं ना, तुमी वसात शॉपाचेर वसात आनी तेल घेयात. आनी तितले म्हणसर मुगळ बाबून न्हवरो येता आनी हाका दार बंद कोत्ता. आनी मागीर आमी जाणां तेल घेवन येता म्हणसर हे कितें करतात, ते लेट पावतात. आनीक त्यो म्हणटात सायब आमकां दार उगड. आनी उपरांत भितर तावन हो न्हवरो म्हणटा हांव तुमकां वळखोच ना, वसात तुमी पोत्तून. इशारो ही जेजून वोपार सांगली कोणाक, जे मनीस आपल्याचें जिवीत सारके बेसारमाये कोत्ताले, दोज टू टेक देयर लायफ सो कॅज्युअली, दोज टू टेक देयर लायफ लिजरली, म्हणजे चलता हे. आनी हे भाशेन जायते फावटी आमी आमच्या जिवितान मुगळ बाबलीक कोत्ता. हांव एग्जाम्पल दिता कांय. समज आमकां लायटीचें बील आयलें, फोनाचें बील आयलें आनी आमकां डेट आसा, लास्ट डे इज 18th November. आमी कितें म्हणटा, जायते दीस आसात, आतां बील फारीक करूंक फायदो ना, फाल्यां कोत्तलो आनी करून हे भाशेन करून निमाण्या दिसाक आमी रावता मुगळ बाबलीन बील फारीक करपाक. आनी तुमी जाणात निमाणे कुडीन कितली लायन आसता बील फारीक करपाक. आनी तूं निमाणे कुडीन कितें करता, आरे की आनी लायन कितें सायबा, ताका लागून तूं मागीर म्हणटा आसूं चल
हांव बील फारीक करना आनी 2 दिसांनी करतलो म्हाका फायन पडल्यार पडूं. दीस इज आवर एक्सपिरियन्स. म्हणजे वी गो ऑन पोस्टपोनींग. आयज फाल्यां आनीक निमाणे कडेन आमचेर हे भाशेन प्रेशर येता. ही आमची सगल्यांची मंगळसार एक्सपिरियन्स. आनी आयज जेजू आमकां हे आमच्या स्वभावाचेर आमकां लक्ष घालूंक उलो करता. म्हणजे टू बी प्रिपेर्ड एवरी डे ऑफ आवर लायफ, नॉट टू टेक लायफ सिरियस इजिली. आनी हांव म्हणटलो आसलो ह्या व्हायरसान सर आमचे दोळे उगडल्यात. खरेंच आमच्यांनी आमचें जिवीत हे भाशेन वी कॅनॉट टेक आवर लायफ सो कॅज्युअली लायक दीस. And we have learned so many lessons because of this virus. आनी हाका लागून तुमी जाणात आतां आमी वी आर मोर हेल्थ कॉन्शियस. आमी आमची इम्युनिटी वाडोवपाक घोडे आमी टॅबलेट्स घेता, आमी वखदां करता, वो स्टीम करता. हें बरें आसा. पूण कितें करता आमच्या आत्म्याक आम गूड करपाक what are we doing to immune our soul every day? To immune our body, we take so many precautions, but what about taking immunity for our soul, which is so important? So rise, मोगल बाबून जेजू आमकां हेंच सांगता. म्हणजे तुजी दिश्ट स्वर्गार आसूं. कित्याक संवसार तुजो सासणाचें घर न्ही, पूण स्वर्ग जावन आसा तुजें सासणाचें घर. आनी हाका लागून सांगू आमच्यो दिवल्यो आमी दिसपोटी पेटोवंक जाय. पेटलेल्यो त्यो आमकां जेजूक मेळपाक जाय. म्हणजे कितें जिवीत मोगळ बाबून आमचें सदांच देवाक मानता तसलें आसपाक जाय. म्हयन्याच्या म्हयन्याक घोडी हांव कुमसार करता. ते पासून जायते फावटी म्हणटा वर्साक एक फावटी कुमसार जाल्यार पुरो. वा हांव आतां आमच्यो इगोज्यो आतां उक्त्यो जाल्यो. हांव सोमाराक एक फावटी तरी मिसाक येतलो. कितलीं जाण म्हाका बाबून आमी मिसाक येता. आमकां आजून पासून संवय जाल्या हे ऑनलायन मीस पळोवपाची. पूण आमी जाणा आनी पाप साहेब पासून म्हणटा रियल मास कॅनॉट सबस्टिट्यूट ऑनलायन मासीस. कित्याक जिवो जेजू आमकां ऑनलायन मासीसा मेळना. जिवोन जेजू जंय तर आमी शेवंक सोदता, आमचे कुरपेन आमी वाडोवंक सोदता जाल्यार हे भाशेन म्हाका दिसता आमी मिसान वांटो घेवंक जाय. मागीर देवाचें उतर आमी वाचून म्हाका दिसता आमी दिसपट्टी आमकांच देवाक संबंदान वाडोवंक जाय. बाय रिडींग हीज वर्ड वी शूड बिल्ड आवर कम्युनियन विथ हीम एवरी डे, आवर क्लोज रिलेशनशीप विथ हीम. आनी निमाणे कडेन दिसता मागणें करून मे बी माय पर्सनल प्रेयर or by community prayers or family prayers at home. ह्यो जावन आसात वस्तू ज्यो आमच्या आत्म्याक मोगळ बाबून खरेंच इम्यून करतल्यो, घोट करतल्यो. आनी आमी म्हणूंक जाता आमी आमची दिवल्यांत आमचें तेल आसा. आमचे दिवल्यो आमी सदांच जोडयतल्यो. तर हेंच जावन दी न्हू आमचें जोड एकल्याचें धोरण. आमी नको कसलें आमचें मरण येतलें आनी खंयच्या वेळार आनी केदे भोगतार आमचें मरण येतलें. पूण सदांच आमी तयार रावपाक आमकां जेजू आयज आपयता. तर हेंच करूंक आमकां जोड एकल्याक तेच जेजूची कृपा आनी आदार हे मिसांत मागुया अशें आसा. उबी रावया. देव आमचे लागीं उलयला आपल्या उतरांतल्यान. आमचो जबाब कसो आमी सगळीं सतमंतां म्हणया. सतमंतां देवा, सगोदर बापा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या ग्लासपुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्रात्म्याक गोरबी गोड समलो आंकोल मरिदान सोमलो पोंस प्रदा कातरेक कोसले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मल्या मदीं देवलो तिसऱ्या दिसा मदांतलो जिवन जाला. स्वर्गात सोडलो सर्व पवित्र त्या बापा जेजूक घुसला. तुवें त्या जिव्या आनी मनची मुसबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कातरी पवित्र सभे बोगसाचे अधिकार कातरांचे बोगसुणे कुडीचे जिवणपण सातांचे जिवीत. आमेन.
आमची गरजो आमची मागणी हे वेळार देवाक आमी बारुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी सोमेस्तांचें बरें चिंतून सगल्यांच्या जिविताच्यो ड्युट्यो पेटयलेल्यो सांबाळून वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकीय फुडारांनी वेळाचो दुरुपयोग करिनासतना सर्गींचें राज आसा हें मनान दवरून पोरजे पासत आपणाक फावो केल्ल्या वेळाचो बरो उपयोग करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमी हांगा एकठांय जाल्यान तीं आमच्या सगळ्या पिशेपणां पयसावन सर्गींच्या राज्यांत पासत व्हड शाणेपण जागृतायेन सांबाळूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आयज वेदी सेवकां खातीर मागतना तांणी सदांच चतुरायेन वेदीची सेवा करूंक आनी जेजूक आपल्या साद्या सोरभावांतल्या गोवाय दिवंक जिवंक आनी ताचे वरवीं आमकां देव आपोवणी फावो जावंक खेरीत तांकां बापाची मोजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. ओगीच रावन दुसरी आमच्यो गरजो आसात, दुसरी मागणी आसा ती देवा मुखार उबारुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. बोदळ बापा जी मागणी आमी उबारल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका आतां आमच्यो गरजो आमचें मन तुज्या जाणवाय आनी बरेपणान बरें तें आमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भिंतीचेर उंड्या सोबी आमची काळजां दवरता. सुखांनी तूं स्वर्गांत गेलें जेजू तुका भेटयता. सुखांनी तूं स्वर्गांत गेलें जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या देव्या होळी आमकां तुज्या गेरोता. कुसाची तुजी बोरी जेजू मनशा दारोना. कुसाची तुजी बोरी जेजू मनशा दारोना. म्हजे बाबंदे आमचें बलिदान सर्वविधा देवा बापाक मानता तसलें समन मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सगळें मानून घेवं. कोणबळे बापा ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ भेटोवणी तुजे मुखार चडूं. तिका लागून तुजे सुभाम काकुतीचो पावस आमचेर तुजी पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण मागता.
तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वस्वरात थंय बाता सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिन वासुया वयवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्रा आनी सासूचे देवा सब काडी आनी सब ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टां मरना वरवीं सोडली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणांत जिखली आमा सोमेसांक जिवीत सासणेचें आपले मोविवो सब परवेसा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता Povit, povit, povit. Barazo sorbesporto Sorgani somsar Bola tuja vojvoba Usorgi duka soj Usorgi duka soj Usorgi duka soj Sorvesporace navi. Jedna taka zoj, zoj, zoj. Jedna taka zoj, zoj, zoj. Usorgi duka soj Usorgi duka soj बापा करोस तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशी कोश मरोन सोसूंक वयच्या आदीं तेणें उंडो घेतलो तुका तीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परीन जेवणाचोच ताणें काळज कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काळज नवे आनी सासणीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोरात आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो सुकूट परगटुया सुमया जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जीवन पण आमी परगटाव तुजें न्यायाक आमी अवतरयता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कुडान रगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बुरबी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा बी तुमीचेर बेस्तारले तुजे पवित्र सोबेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप तरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरबास दरमिल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे शाकोती मेळना समेस्तांक तुजें पोसफुडीत तुमकां मोळी पळोवंक फावो कर ह्या मिसांत वांटो घेता तांचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल आनी कितें भाशेन आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस म्हणटा तांचेर आशिर्वाद घाल अशें आंकवाय मर देवाचे माये सांगाती तिजे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दरभुतान सर्व कडेन तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखांत आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणच्या आसना आमेन. आमच्या सुरमंडळाची आज्ञा मनान धरून कितें भाशेन दिसपोटी आमची तयारी करून जबाबदारीचें जिवीत आनी कुरपेचें जिवीत आमी जिवंक देवाची मसत आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया
आमचे बापा सर्गीच्या तुझे तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळलेंक पडूं दिवं नाका, पूण वडांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासो वाटांतली आमकां निवार, दोये करून जिवितांत सबसके आमकां दी सगळ्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडारा जेजू क्रिस्ता शेणेक आमी बोरभाशेन एकता तर आमकां तुजी दार काकडी 300 पातकांनी सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र शुभेच्छा भावाची दिश घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेत आनी राजभूत चलयताय सासणच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिली संसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तशी करून रगत हांव शेंगवेतां ती म्हज्यो जोडटी आनी कास्तणेन आसा, पूण तुजी काकुतीर म्हजी आत्मे तशेंच कुडीक भलायकी नकत दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू एका दिसाक आमची जोडटी करूंक येतलो आनी हेका लागून सगळ्यांक आमकां तो आमची तयारी करपाक जागृतायेन आनी कृपेन ह्या संवसारांत जिवंक आयज उलो करता. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू वो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरू कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रचनेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्यांक बेगोनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सोडपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजून बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. विरवया. प्रार्थुया. कोणवळे बापा, जेजूच्या कुडी रगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. हे जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला ते सुर्गींचें बोड खऱ्या मनान केले चाकरीन आमचे भितर चोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसया. ह्याच्या मेसाची मांडावळ केल्या
सांत माथ्यू समुदाय कांदलेरिया ताका दिनवासता हांव कित्याक निमाणे कोणी ताका आमी विचारलें आनी तांणी वय मोडलें हें पासत. आनीक फुडल्या आयताराक आमचो पोरबेचो दीस पेदार सायबीणचे पोरबेचो दीस. मिसां हांव तुमकां मागीर सांगतलो कितली मिसां आसतलीं ती ग्रुपाचेर हांव घालतलो. आनीक फुडल्या आयतारा दिसाक आमी आमची गांवची एक पिक्चर रिलीज करतले हांव. धाकटें 45 मिनिट्स एक पिक्चर आमी तयारी केलां. पूण ताचे पयलींच्यान आमी जाणो ह्या वर्साक आमी सायबीण व्हरूंक ना आमच्या घरांनी. वर्साक आमी सायबीण वतले हांव, पूण ह्या वर्साक व्हरूंक ना ह्या दुयेंसाक लागून. तर ह्या वर्साक कितें चिंतलां, फेस्ताच्या दिसाक आमी एक ल्हानशें तुमकां मागणें दितलें हांव, सायबिणीचें मागणें तुमच्या घरांनी करचें सांजेचें, आनी उपरांत आमी हें पिक्चर रिलीज करतले हांव. तर हे आमी करचें ह्या फेस्ताच्या दिसाक. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्याच क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडणूक. आतां दुसरें मीस ना, सांजे नोवेनाची मीस आसा, 5 वरांचे तेस उपरांत मीस. Santa, Shilhão cantar, Moche volver, Bentos olhar, Cornoitosa, Zatlo salvar, Zoro tacar, Subauta, Teu talvez façam da suche. Amashelem Golia Jesus, encasinado sumo, Teu talvez faço da sushi. Amashelem Golia Jesus, encasinado sumo. Kushal soldados ami volche, Kushal dados ami rauche, Moga chivite kuzbore, Moboi na chivite kore. Kushal soldados ami volche, Kushal dados ami rauche, Moga chivite kuzbore, Moboi na chivite kore. Amchi kaza kushinada, Idolane bore udgar. Amso baboy asa sorgar, Amche kazu, Amche ba.